एक पीसफूल प्रोटेस्ट हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला लोकांक एकठांय करून बोवाळ करपानी फक्त एक सिरियस मेसेज कन्वे करपाक की अळंग तरेन कोणा सांगना आसतना मडगांवच्या गार्डनान एक 2 स्टोरेड प्रोजेक्ट पास केल्लो आसा गव्हर्मेंटान। तुम्ही गार्डनाची परिस्थिती पळयल्या, हांगा एक्चुअली भुरग्यांनी येवन खेळपाक जाय। हांगा नाका जाल्ले आज धंदे जातात, भुरगीं आनी फॅमिली येवपाक भितात। हांगा रातच्यो हांगा चोरयो जावन हांगा लोक हो लॉजिंग ग्राउंड जाल्लो आसा आनी हे मडगांव गार्डन मडगांवकाराचे हो सरकाराचो जागो आसूं हेवटेन म्युनिसिपालिटीच्या हातान आसा, तेवटेन फॉरेस्टाच्या हातान आसा। आता हे स्ट्रक्चर माणकुले स्ट्रक्चर हे ते उडोवन ह्या जाग्याचेर 2 स्टोरेड बिल्डिंग 4 फुटीची बिल्डिंग उबारपाक सोदतात, हे आमी अलाव करचे ना। आणि ही सिरियस मेसेज पास करपा खातीर आज हांव हांगा बसला आणि हे गार्डन मेंटेन जावपाक जाय। पयलींच गार्डनाच्या लेवलाचेर सगळे दुर्लक्ष जाल्ले आसा, कारंजी बंद पडल्या, सगळे गेटीक कळम आयल्या, हांगा नाका जाल्ले धंदे जाता, मेंटेनन्स ना आनी ताजे भायर एक हे 4 फुटीचे अडंबर सरकार हांगा उबारपाक सोदता, जे आमी अलाव करचे ना। स्पश्ट उतरांनी सांगता, मडगांवकार जागे जाल्ले आसा आनी हांव ही सिरियस मेसेज मडगांवकाराक सांगता की तुमच्या फाटल्यान कोणा सांगना आसतना असे खूब प्रकल्प हे उबारपाक सोदता आणि एक तुमच्या मुखार हांव वाडटलो आनी आमी हाजे फुडें उगी रावचे ना।